बोंडवॉल लेकाचेर आतां आनीक विशय चालू जाल्लो आसा. पयलो आतां चिंबेल जो ऑलरेडी आसा, आतां बोंडवॉलाचेर थिंगा येता म्हणून. कितें खबर आसा आमदार म्हणून हय, कित्याक न्हू पळय बोंडवॉल लेक न्हू आमचे गोंयांत न्हू सेकेंड लार्जस्ट लेक, व्हडली लेक आमची. आनी आमचे खुबशे गांवचे भाव न्हू, आमचो ओलाफ जावं आमचो आर्थूर, आमचो एकलो फादर आहलो आदी कमलेन न्हू फादर, तेन्ना मागीर आतां डॉमिनीक आनी एकलो आदी ते फुडें सरता कमलेन बरें काम ते कोता ते कमलेन. आनी कितें आहा न्हू बोंडवॉल लेकीक तें कोन्न न्हू थिंगासर तें पयलां कन्स्ट्रक्शना येता कमलेन आदीं दिसान येता आनी कोणें अश्यो हें करूंक नासलें, तेका लागून ते करीत आहा. मात म्हाज्या हिसपान हें पळय आतां हेणी पळय चिंतलां तें सारकें चिंतलां, कित्याक बोंडवॉल लेक आमकां कशे भाशेन सांबाळपाचें आहा कमलेन. कितें आसता बोंडवॉलाक तें कोन्न न्हू, कितें आसता म्हाज्या हिसपान एक फाटीं हांवें एक पाट गेल्लो थिंगासर आदीं, आनी ते बोंडवॉल हेजे पळय आतां कंपावंड वॉल आहा युनिवर्सिटीचे तेज्या भायल्यान तेन्ना प्लॉट्स करताले तेन्ना एक पाट हांवें बंद केल्ले खूब आदीं कमलेन. हांव एक पाट गेल्लो थिंगासर आनी ते बंद केल्ले, थिंगा करूंक दिनाका म्हणून. कित्याक ते देंवते खान लागीं आसा सारकें म्हाज्या हिसपान ते एक 150 मिटराक कितें आहा मोडक ते तेन्ना हांवें ते बंद केल्ले कमलेन न्हू. मागीर तेज्या आतां हांवें आयकलां की थिंगासर एक बिल्डींग येता म्हणून स माळयेचें बाव. पळय कितें आहा न्हू थंय स माळयेचें बाव तितल्या लागीं न्हू हें उपकारूं ना कमलेन तोयाक. आनी आमचे थंय आदीं खूब वर्सां आदीं न्हू कितें जाता थिंगा न्हू गार्बेज उडयताले आनी आमी तेन्ना आमी न्हांवूंक वचपी थिंगासर. आनी ती गार्बेजीचें न्हू सगळें न्हू ती तेल कशें देंवतालें सगळा थिंगा. कितें जाता ते जानवरांक बा थिंगा उडयताले मेलेल्यांक बा आदीं. आनी तेजी न्हू पावसांत ती सगळी देंवन न्हू ते सारकें तेल कशें देंवतालें हितून आमच्या तोयान. आनी त्या टायमार आमच्या टायमारूच आमी तें बंद केल्लें गार्बेज उडोवपाक थिंगा. आनी तेन्नाच तें थंय पिड्यार जावपाचें. तेन्ना आमी तें बंद करून मागीर खुबशे आमचे मामीनी तेन्ना हेल्प केल्लो, प्लस एक पाट WRT मिनिस्टराकय हाडलेलो. कित्याक मामीन न्हू इतल्या बरो तेचो एक हें केल्लो प्लॅन केल्लो की आसा तशेंच घट करपाक, की आमच्या उदकाच्या सायडीच्यान जे आतां फातर मांडलेले आहा न्हू थिंगा न्हू कितें आसलें थिंगा आमची एक उदकान भितर न्हू एक 4.5 मिटर एक वॉल येवपाची आसली. कित्याक आमचें उदक पाजरता आनी उदक पाजरोन न्हू तें मोडोंक शकता. हेजो रिपोर्ट आहलो आमचो बादानी म्हणून एक बऱ्यांतलो बरो हेजो WRTचो एक इंजिनियर आहलो. तेणें एक रिपोर्ट केल्लो की तें केन्नाय मोडोंक शकता आनी उज्यान खंयच्यान उदीक पाजरता म्हणून. आनी त्या बेजीचेर न्हू मामीन ती इमर्जन्सीचें तें पास करून गेल्लेलें. त्या टायमार 100 कोटी पास केल्लें तें. आनी आमचे खुबशे सिनियर सिटीजनांक घेवन हांवें वचोन थिंगासर फोर्सा कडेन आमी लादीन बा गेलीं कमलेन न्हू. आनी काम चालू केलें JCB पासून येयली वयर. आनी मागीर न्हू कितें केलें मातशें पॉलिटिक्स जालें न्हू, इलेक्शनाय लागीं आहलें आनी थोड्या लोकांक ऑपोजिशनाक नाका आहलें गेल्लें. तेणी लोकांक कोणाक भडकयलें आनी कितें केलें आनी रॉंग इन्फॉर्मेशन दिलें की आमी टांकी बांदता म्हणून व्हडली. बरें म्हणल्यार तेका न्हू टॅक्निकल तेका म्हणूच्या तोयाक कितें म्हणटा टँक, टॅक्निकली तेका टँक म्हणटा. ते तितून लोकांक सांगलें की टँक बांदता आनी कितें भलतेंच लोकांक सांगलें तें बंद केलें. तें तर जालेलें न्हू जाल्यार काय बरें तो बांद घोट जावपाचो, वयर लोकांक बांदार चलोंक मेळपाचें, तेका व्हील गेट आसपाची सारकी, उदीक जाय तेन्ना उदीक सोड, जाय तेन्ना उदीक बंद कर, अशें मामीन तें बऱ्यांतलें बरें केलेलें. तें मातशें तें बंद जालें न्हू आनी आतां पासून आमी त्रास जाता पळय लोकांक. आतां तुवें पयलां थिंगा आपूण टेनंट एकलो क्लेम करता कमलेन तो तिन्नेच्यान ती गाडी वचपाक ते रस्तो केलो आनी रस्तो केल्ल्या फाक पळय आमचो बांदी आमचो वीक जाल्लो आहा कमलेन न्हू. अशें जावंक दिवंक उपकारना. फाटीं WRT मिनिस्टर 2 पाट येयलो आमच्या थिंगा पळोवपाक. एक पाट थिंगा गेटीचे प्रॉब्लम आहले, थिंगा एक गेट आहा तेका केज आहा, ते केजीक न्हू प्रोटेक्शन करपाक केज आसली. तुमी विजीटूय केल्लें, इन्स्पेक्टूय केल्लें? केल्लें एक पाट आमी. मागीर तेन्ना कितें जातालें वयर सावन न्हू तेणी लांब एक दांडी कशी घालून न्हू ते गुंडायताले वयर रावन केजीच्या. तेका लागून त्या पासून प्रोटेक्शन दिवन आमी ते बॉक्स कशे घाल्ले लोखणाचे आनी ते आमी बंद केल्ले, कोणाकूच फिडल जायना जावपाक, लॉक मारलेलें. प्लस पोंदच्यान एकलो मनीस वचूंक शकतालो, ते पासून आमी बेत्यान घालून बेतो घालून पॅक केलो कळ्ळें. मात हें पळय आतां फुडें सरल्यार ते बरेंतलें बरें काम करता. आनी खंयचीय लेक जावं पळय लेक सांबाळपाक जें आमचें काम लेक सांबाळूंकूच जाय. तूं तेंच्या बरोबर आसतलो? हय, हांव थिंगा म्हाजो सपोर्ट आहा, हांव सपोर्ट आहा सगळें. कित्याक तेणीन जे भशेन आतां ते फुडें सरल्या की कन्स्ट्रक्शन थिंगा सायटीचेर कशेंच येवंक दिवचें ना म्हणटा पळय जेन्ना, सो तेणीन उलो मारला पळय तेन्ना. पळय तें कितें जाता तूं हे सगळे शाणी मनशान शिकलेले कमलेन ते जाणा कितें बरें वायट तें कमलेन न्हू. आनी कितें आसता आमच्या टायमार सान पासून सतत अशें आमी लोकांचेच बरें आसता. आनी तेन्ना सावन आमी हें केल्लें हेतूयेक लागून, त्या टायमार सावन आमी वावरता हेका लागून. आनी ते पळय कितें कोता न्हू, हांव म्हाज्या सायडीच्यान तेंकां म्हाजो हेल्प केल्लो जावं कितें लॅटर करूंक जाय कितें करूंक जाय. खरें म्हणल्यार हांव लॅटर करपाचो आहलो, मात म्हाकाय मातशें आयडियार गमूंक जाय तेंच्या मनान कितें आहा तें
त्या प्रमाणे म्हाज्यान घालूंक जाता लेटर. जाय जाल्यार मागीर तूं कन्सर्न मिनिस्टराकूय मेळटलो. हय तेका हांव सांगतलो तशें आहा म्हणून. कित्याक ती सारकी तोयाक लागीं आनी बरेंच ते तोयाक डेंजरस आहा, तोयाक आमचें माल पडूंक शकता.